नमस्कार गोंयकारा. हांव गोविंद गवडे. अंत्रुज महाल म्हणल्यारूच फोंड्या तालुक्यांत रावपी आनी तेच प्रमाणे गोंय राज्याचो कला आनी संस्कृतीक मंत्रालयाचो भाग सांबाळटा. आज हांव तुमचे मुखार आयिल्लो आसा की आमचे चिकालीम बायो क्रुसेडर्स ही आमची आद्य संस्कृती जी आसा, आमची कोंकणी भास मुखार व्हरपा खातीरूच आज सातत्यान प्रयत्न करतात. आणि ह्याच अनुषंगान आज तुमचे मुखार एक पारखोणे घालपा खातीर हांव मुखार आयिल्लो आसा. पारखोणे हांव घालतलोच, ताचे पयलू चिकालीम बायो क्रुसेडर्स हे जे आज गोंयची हेरिटेज सांबाळपा खातीर जे काम करतात ते खूपच तांकां तोखणायस्पद आसा, कौतुकास्पद आसा आणि तांच्या फाटीचेर शाबासकी मारप हे आमचे तुमचे सगळ्यांचे एक कर्तव्य आसा. युनिक असो हो उपक्रम जो पारखोणे आज शेणिल्ले आसा आणि ते शंट जी आमची संस्कृती जी आसा ती मुखार व्हरपाचो त्यांचो सातत्यान प्रयत्न आसा. आणि ह्या प्रयत्नाक मुखार जोड दिवपा खातीर तुमचे आमचे सगळ्यांचो तांकां आशिर्वाद आणि पार्टिसिपेशन हे तितलेंच महत्वाचें आसा. जे पारखोणे तेंच्यांनी घातिल्ले आसात त्याचे उत्तर दिवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा, जेणे करून तुमचो मेंदू जो आसा तो शार्प जातलो, ताका स्पार्क येतलो. आज कितें जाल्लें आसा, गोंयकार थोडेशे मातशे सुशेगाद आसात, पूण त्या सुशेगादपणांतल्यान थोडोसो वेळ काडून थोडोसो तकलेचेर भार घालुया आणि हे पारखोणे जे आज चिकालीम बायो क्रुसेडर्स हांणी जी स्पर्धा जी हाडिल्ली आसा ती मुखार व्हरपा खातीर आमी तांकां सातत्यान मदत करुया. म्हजें पारखोणे अशें: हांव उठ्ठां पूण सुकणें न्हय, हांव फुट्टां पूण बॉम्ब न्हय, हांव कितें तें सांग. आय रिपीट, हांव उठ्ठां पूण सुकणें न्हय, हांव फुट्टां पूण बॉम्ब न्हय, हांव कितें तें सांग. चिंतात, मनान दवरियात आनी तुमचें उत्तर आमचे पर्यंत पावयात. हांव उपकारपण आठयतां. अंदूच्या पारखोणे ह्या स्पर्धेक आमकां हेराल्ड ग्रुप आणि ग्लोबल गोवन्स हांच्यांनी सुद्धा आदार केल्लो आसा, तेंको दिल्लो आसा, सपोर्ट केल्लो आसा. तेंचे सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता, कारण आमची गोंयची संस्कृती मुखार व्हरपा खातीर सगळ्यांचो इन्वॉल्वमेंट आसप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. आणि म्हणूनच परत एकदा चिकालीम बायो क्रुसेडर्स यांच्या मनापासून अभिनंदन आणि तांकां मुखावेल्या वाटचालीक लाख शुभेच्छा.